एफ सी गोवा म्हणल्यार एक पाटी प्लेयर सगळे स्पिनर हाडले आनी ते आतां ते आतां पयली गेमी ते बरे खेळ्ळे, समजला. सो लोकां ते मातशे एक पाटी बरे लोकांक लायक जाल्या गेम चोवपाक आनी सगळे उमेदीन आहाय. आसतना जायतो लोक हिंगा टिकेटी काडपाक येता. तशेंच आमी पळोवतले आनी आमी तांकां सपोर्ट करतले म्हूण आमी आवडयतात. खंयचो F C Goa. Favourite player तुजो? आमचो फेवरेट प्लेयर जावन आसा, आमचे गोंयचे दोग जाण भाव आसात. एकलो म्हणटा ब्रँडन आनी एकलो केपेंचो आनी दुसरो म्हणल्यार मंदर, जो बरो खेळटा. तेणें एक गोल मारला, तेका लागून आमी तेका शाबासकी दितात. आनी जे पळय स्पॅनिश प्लेयर जे हाडल्यात स्पॅनिश कोचान, जे बरे भाशेन खेळतात आनी बरे खेळटात म्हूण तुका आवडटा. We are gone live for the tickets from today morning 11 till evening 5. From tomorrow also we are still there. If you want your tickets, then you can come directly here to the box office, or else you can visit our online website insiders.in. Until now we have already sold out 3,500 tickets.